आज आम्ही वास्को आसा आणि आमच्या फाटल्यान म्युनिसिपालिटी आसा आणि म्युनिसिपालिटीचो कालूच आमी अशें आयकलां की हांकां न्ही 7th पे हेजे पळय आसा पेमेंट ते तांकां मेळोंक नासलेले आणि चीफ ऑफिसर पळय आसा आमच्या वास्कोचो आतां दिपेश पिर्योळकर म्हणून ह्या चीफ ऑफिसराक येयल्या उपरांत हे 2016चे जे पेंडींग आसलेले काम पैसे इन्कम हांकां भितर दिनासलेले लोक हांकां कितें आसा टॅक्स आहा जावं आनी कितें आसा लोक हांकां दिनासल्या कारणान हेंचे खुबशे वर्साचे जे रिटायर जाले ते पेमेंट म्हण नाका 7th पे म्हण नाका हे सगळे पेंडींग उरले। आतां चेअरपर्सन बोरकर तशेंच चीफ ऑफिसर पिर्योळकर ह्या दोगांनी मेळून आनी कॉन्सुलरांनी थोड्यांनी मेळून देखून हातभार लावन हे पयशे ह्या लोकांक मेळ्ळे आणि सगळ्याक हे जे आसा लेबर जे आसा ते सगळे हॅपी आसा की आमकां इतली 2016 पासून आमचे पेंडींग उरलेले हे आतां आमकां मेळ्ळे म्हणून खुशालकाय आसा आणि हेकाच लागून आज आमी वास्को म्युनिसिपालिटीन आसा आमी हांगासर आज येयले चीफ ऑफिसराक मेळपाक आनी चेअरपर्सनाक मेळपाक आनी थोड्या उपरांत तांकां हांव मेळटलें आनी तांकांय विचारतलें हांव की हे पेंडींग उडोवन तुमी कितें केलें कशा रितीन तुमकां पेंडींग हे उरले हेंच आमकां जाणून घेवपाक जाय। कितें आसा जायते फावटी न्ही सरकार हांकां जे पयशे धाडटा हे आनी कित्याक लागून तरी मोडले दिता लोकांनी जो टॅक्स आहा तो खरो म्हणून जाल्यार हांगासर भरपाचो कॉन्सुलरांक हे पडोन वचोंक ना। आतां सरकारान 20 आसलेले कॉन्सुलर 25 केल्या तरी सुद्दां त्या कॉन्सुलरांक न्हू काम तेंचें वांटून घातलां तरी काम तेंचें सारकें जायना नाका आसलेलीं कामां ते करतात जे इन्कम हांकां भायरसून घेवपाक जाय हे हांकां वसुली करपाक हे कॉन्सुलर भर दिना। चीफ ऑफिसर ह्या फावटी हांकां एक असो मेळ्ळा बरो मेळ्ळा जेणे करून हे सगळे तो हाडटा बरी कामां करता आणि हेकाच लागून 2016 पासूनचे जे काम आसा हे हेंच्यांनी आज दाखोवन दिले आणि काल पर्यंत हेंच्यांनी पूर्ण काम लोकांक जे जे पयशे रिटायर जाल्ले पयशे आसलेले जावं आनी कसले पयशे आसले 7th पेचे आसलेले तो तेंचो अकाउंटर परब आसा तेणें म्हाका सगळी म्हायती दिली आणि ते आमी सगळें क्लियर केलां अशें तेणें म्हटलें आणि आतां डिसेंबरान कोण रिटायर जाले आसतले त्या लोकांक दिवपाक लागून आमी उरल्या पूण बाकीचे पयलींचे जितले आहा ते परबान सांगलां म्हाका की सगळें क्लियर केलें म्हणून आणि हांव लोकां कडेन वास्कोच्या लोकां कडेन मागता की टायम टू टायम टॅक्स भरत वचा कित्याक म्युनिसिपालिटी ही अशी आसा हेतून आमकां म्हणजे आमचें कितें काम आसा म्हणजे आमकां फुटपाथ जावं आमकां रोड जावं आनी कितें आसा मागीर आमचे वर्कर जावं कचरो आसा साफसफाई आसा हे सगळें आमकां त्या पयशान करून घेवचें पडटा आनी हेकाच लागून आमी लोकां कडेन मागता की टायम टू टायम सगळें टॅक्स भरत जावं आनी सगळें बरें करप आसता। तुमी वास्को म्युनिसिपालिटीचे हितून आसा आणि 7th पे खरें म्हणून जाल्यार 2016 पासून लोकांक लागू जाला सगळ्या गव्हर्मेंट सर्वंटाक तुमी आतां कालूच तो सगळो डिक्लेअर केला आणि तुमच्या स्टाफांक तुमी तो सगळो केला तुमकां कितें अडचणी आयल्यो तेज्या बद्दल? पयलीं म्हणजे सगळ्यांक गूड मॉर्निंग गूड आफ्टरनून 7th पे हो सगळे गव्हर्मेंट सर्वंट्स इन्क्लूडींग ऑटोनॉमस बॉडी लागू जालो 2016 तुमकां तें खबरच आसतली आणि आमी जे म्युनिसिपालिटीन तो लागू केलो अशें न्ही की लागू केलो पूण लेट केलो 2017च्यान लागू केल्लो पूण 2016चे एरियस ते पेंडींग उरिल्ले पूण तें मागीर तुमकां खबर आसतलें की हांगसर रेवेन्यू सुद्दां तितलो नासलो ऑक्ट्रॉय गेल्ल्या कारणान सुद्दां रेवेन्यू तितलो नासलो मागीर कोवीड आयलें सो ताका लागून खुबशे ते ड्यूज पेंडींग उरले हेच तेंगे 7th पे एरियसच न्ही रिटायरमेंट स्टाफ रिटायर जावन वता तांचे पेंडींग आसले सो मागीर करून 2024 हांव हांगा चीफ ऑफिसर म्हणून आयलो तेन्ना ते सगळे आउटस्टँडींग आसले ते नंतर पूण एक मोठो एक प्रपोजल आसलो आमचो फ्रॉम HPCL न्यूसेम पेट्रोलियम कॉर्पोरेशन लिमिटेड तो कितले लास्ट 10-12 वर्सां चालूच आसलो म्हणजे कितें तरी सेटलमेंट जावचें म्हणून बिटवीन म्युनिसिपालिटी आनी HPCL सो मागीर इट वॉज अ प्रोसेस हांवें तो फुडें व्हेलो आनी आमकां विथ द अप्रुवल ऑफ द हॉनरेबल UD मिनिस्टर मागीर आमचो हॉनरेबल MLA तिनी MLA दाजी साळकर सर जावं मागीर संकल्प बामणकर सर मागीर मोविन गुरू सर तिगांयनी ते गव्हर्मेंट लेवलार फॉलो अप करून ती फायल क्लियर करून आमकां दिली सो ती फायल क्लियर केल्यार आमकां ऑलमोस्ट 15 CRचे सेटलमेंट अमावंट मेळ्ळो तातूंत भितर GST काडलो जाल्यार आमकां 12.6 काय 12.5 करोड्साचो आमकां
नेट आमकां रेवेन्यू आयलो. सो तातूंत आमी सगळ्यान पयलीं रिटायरमेंटाचे स्टाफ जे आसले ते 5 वर्सां म्हणजे 99चे जे रिटायर जाल्ले तांचे ड्यूज आमी क्लियर केले. आनी सेकेंड मागीर कितें जालें की आमी इमिजिएटली तो दिवना 7th पे एरियस 1.23 crores पेंडींग आसलो. मागीर कितें आमी रिकवरी स्टार्ट केली. सप्ता सुद्दां एक रेकॉर्ड कलेक्शन जालें 1 crore वयर जालें. तेजे नंतर मागीर आमी खुबशी रिकवरीज केल्यो ज्यो ड्यूज आसले तेजे प्रमाणे आमकां जाणून आयलें की आमी हे फायनान्शियल इयर पगार सोडून सुद्दां एक 1 crore 1.5 crores अमावंट एक्स्ट्रा आसलो आमचे कडेन. सो तो तातूंत भितर आमी ताका न्यू इयर गिफ्ट म्हणून तेगे स्टाफाक आमी ते क्लियर केले. सो एज ऑफ नाव आमचे पेंडींग स्टाफा लागून तर कांयच ड्यूज पेंडींग ना. रिटायर्ड जावं किंवा वर्किंग स्टाफ जावं तांकां कांय ड्यूज अजून पेंडींग ना. मिस्टर बोरकर, तुम्ही वास्कोचे म्युन्सिपाल्टीचे चेअरपर्सन. तुमच्या ह्या टर्मा भितर तुम्ही 7th पेचे हे आसा ते तुम्ही सगळ्या स्टाफांक तुमच्या वर्करांक तुम्ही दिले अशें म्हणून कालूच आमी आयकले. तुमकां इतली वर्सां म्हणजे म्युन्सिपाल्टी कशें कित्याक लागू पडले? कित्याक 2016 पासून हो 7th पे सगळ्यांक लागू जाल्लो आनी तुमी तो आतां हे केलो. कितें तुमकां अडचणी आयल्यो त्यो मातशें तुमी सांगात. अडचणी म्हणल्यार फायनान्शियली आमचो प्रॉब्लम आसलो आनी आमच्या तिजोरीन कांयच नासलें. पयलीं कशें जालें 2000च्या पयलीं 16 पयलीं कशें जालें ऑक्ट्राय हे मेळटालो आमकां म्युन्सिपाल्टीन. तो थंय 2016 तो बंद जालो. त्याच्या मागीर आमकां सगळेच प्रॉब्लम जाले आनी आमी खंयसर डिपेंड आमकां रावपा आमचे खंयसर पर्सनल आमचे जे वास्कोची जी आमची म्युन्सिपाल्टीची जी येणावळ आसता ती खंय तरी आमकां येयनासली. म्हणून खंय तरी आमी तेच्याय फाटी लागले. कोणाची ट्रेड लायसन्स जाल्ली. आमी इवन हावस टॅक्स जे कोणी ते एसेसमेंट केले ती कोणाची पोन्नी घरां केली आनी तेजेर ग्रावंड +1 बांदले ग्रावंड +2 बांदले. पूण ते ओल्ड घराचेच ते पयशे जाले आमकां 100 रुपया 200 रुपया. नाहीतरी आनी आमच्या एम्प्लॉयमेंटाचो पेमेंट जालो 7th पे जालो आनी आमी लोक भरताले खाली 100 रुपया. म्हणून ते आमी एसेसमेंटूय सुरू केलें. FPCLचो आमचो लॉंग टर्म इश्यू पेंडींग आसलो. आमची 9000 स्क्वेअर मिटर जागा आशिल्ली. ती जागा तेंच्यांनी दिवन 9000 जागो दिवन आमकां तेंच्यांनी ते पयशे तेंका दिले. ते पयशे तेंका दितकूच आमी तितली आमकां कोणाक पेन्शनर कोण आसा आनी कोण बाकीचे आसा 7th पे एरियेक ते आमी पयलीं सगळ्यांक दिले. कित्याक तेंचे ते मेहनतीचे पयशे जेन्ना ते आमचे लेबर जेन्ना मेहनत करता आनी लोकांचो कचरो जेन्ना वाड्यान उखलता जाल्यार आमकां एक खरो हकदार आसा आनी आमी तेंकां दिवचो म्हणून. कित्याक जेन्ना तेंकां आमी तर कांय करूंक शकना जाल्यार ही म्युन्सिपाल्टी खंयचोच कौन्सिलर चलोवंक शकना. म्हणून हो आमचो अधिकार बाबा तेंचे मेहनतीचे पयशे आमी तेंकां दिवचे. थँक्यू. आमी आज वास्को म्युन्सिपाल्टीन आसा न्ही तुमकां आमी सांगूंक येयलें की हे 16 पासून न्ही 7th पे पळय आसा ते 2016 पासून ह्या लोकांक लेबरांक जावं वर्करांक मेळोंक नासलेले स्टाफांक बी. ताका कारण आसा की तांकां इन्कम नासल्या कारणान आनी आतां त्या लोकांनी म्हणजे स्टाफांनी त्या लेबरांनी म्युन्सिपाल्टीची केशी ह्युमन रायटानूय घातलेले आनी लेबर कमिशनानूय घातलेले. कित्याक हे लोक आमकां पेमेंट दिना म्हणून. अशा सगळ्या सफरान ह्या म्युन्सिपाल्टीन आज काल तेंच्यांनी 7th पेचे पेमेंट फारीक केले आनी कोर्टाचेय केशी काबार केल्यो आनी बरें दिसलें की आज खरें म्हणलें जाल्यार ह्या म्युन्सिपाल्टीन सगळ्या स्टाफांक सगळ्या वर्करांक सगळ्या आनंदाचो दीस आसा अशें म्हणून आमकां दिसून येयलें. आनी लोकांनी तांकां तेंको दिवपाची गरज आसा. लोकांनी टायम टू टायम टॅक्स भरपाची गरज आसा जेणे करून आमची सफाई जातली, जेणे करून आमची घाण वयतली, जेणे करून प्रत्येक काम जें आसा तें जायना जाल्यार तुमकां विचारूंक मेळटलें अरे आमी टायमार तुमकां टॅक्स भरलेलो तुमी कित्याक ते आमकां आमची कामां तुमी पूर्ण करिना हें आमकां विचारूंक मेळटा. म्हणून अधिकारान टॅक्स भरा आनी अधिकारान काम करूंक जाय.